नमस्कार. साळगाव मतदारसंघाची तिसरी पंचायत जे आम्ही सारेवाटपाचो एक प्रोग्राम घडोवन हाडटात आणि या प्रोग्रामा आमच्या मदीं आसा जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप बांदोडकर, गांवची सरपंच नीता कंदोळकर, पंचायत मेंबर नीलकंठ उल्हास अवी, माझे मित्र म्हणजे सोशल वर्कर आणि एक्स सरपंच बाबू कोथरेकर, माझ्या फुडल्यान असलेले प्रेस मिडिया तसेच सगळे शेतकार भावना आणि भयणीमा. आयज तिसरी विलेज आम्ही आयज खत वाटपाचो प्रोग्राम सुरवात करता. हांवें सांगला तशें एक बसून आमी एक निर्णय घेतलेलो की शेतकऱ्यांक आमचे कडेन जाता इतलो सपोर्ट करपाचो म्हणून. गेल्या 1-2 वर्सां अशें पळोवन आयलें की शेतकार मेहनत करतात पूण फायनली तेंचे पीक जर जायना, चड पावस पडून उदक पडटा आनी कितें पडटा आनी तांकां तेंची शेताची नाशाडी जाल्ल्या कारणान तांकां भरपूर लॉस जाता. सो एक आमच्या कडल्यान वांटो शेतकारांक फुडें काडपाक लागून एक आमचे कडेन एक वांटो म्हणून आमी फर्टिलायझर खत वाटपाचें आमी निर्णय घेतलो आनी ते आमी करीत आयिल्ले आसा. साळगांव जाली, गिरी जाले, आयज सांगोळडा वाडटा, फाल्यां पिलेन गांवांत वाडटा आनी परवां आमी नेरूल वाडटा. फक्त बेगीन बेगीन आमी फास्ट वाडटा कारण पावस ऑलरेडी लागलेलो आसा. सगळे शेतकार भावांनी शेतां मोकल्या रोवपाक चालू केल्या. सो खत हे गरजेचें. सो ताका लागून तांकां डिले जायनासतना हे बेगींतल्या बेगीन वाटप हो आमचो हेतू आसा. ताका लागून एवरी डे एवरी इवनिंग आमी हे वाटपाचो प्रोग्राम चालू केलेलो आसा. फक्त एक रिक्वेस्ट सगळे शेतकार भावां कडेन जी हांव तिनूय विलेजीन सांगीत आयिल्लो आसा की शेतां पडीत दवरचें न्ही. आमच्या साळगांव मतदारसंघात म्हाका दिसता सगळ्याकून चड शेत रोवप जाता आनी सगळ्याकून चड पीक काडप जाता. स्पेशली सालिगांव आनी गिरी आनी सांगोळडा तशेंच पिलेन गांवांत आनी नेरूल ह्या 5 विलेजींनी भरपूर पीक शेताचे आमचे शेतकार भाव काडटात. रेस मागीसान शेत थोडे कमी पूण ह्या 5 विलेजींनी चडांत चड म्हाका दिसता शेतकार शेत लायता आनी पीक काडटात. हांव आनी एकदां म्हणटा की ट्रेडिशनली जे शेतां तेंच्या जाणट्यां कडेन तेंच्या हातान आयिल्ले आसा कितलेशेच शेतकार आसा ते फक्त ट्रेडिशन म्हणजे फुडें व्हरपाक लागून म्हणजे तांकां कांय फायदो आसना शेत लावन पूण एक ट्रेडिशन ते शेतकार फॅमिली आनी तेंच्या जाणट्यांनी तांकां शेतां दिल्या ती पडीत दवरी नासतना ते शेत लायतात. ते भितर लॉसूय तांकां हे करतात, सहन करून घेतात. म्हणजे सरकारा कडेन मागणी आसतली येता ते असेंब्ली सेशनानूय की शेतकार भाव जे आमचे आसा तांकां मॅक्सिमम सपोर्ट आमी करचो. तांकां सबसिडी आनी वाडोवन दिवची. तांकां न्यू टॅक्नॉलॉजी हाडपाक शेतां लावपाक तेंची नवी नवी टॅक्नॉलॉजी आसा इंट्रोड्यूस करची. कित्याक शेतकार भावाचो शेत लायता आसतना तांकां मनीस मेळपाक भरपूर कठिनाई जाता आनी जर टॅक्नॉलॉजी इंट्रोड्यूस जाली जाल्यार म्हाका दिसता बऱ्या तरेन फुडले आमचे शेतां लावपाचे आमच्यो गरजो सगळ्यो भागोवन वयतल्यो. आनी एकदां तुमकां रिक्वेस्ट करता की शेतां पडीत दवरी नासतना आमी सगळे जाण शेतां लावया आनी आमचे सालिगांव ग्रीन करुया. सदांच चड पीक आमचे हितून काडया. आनी काल आमी इंट्रोड्यूस केला तशें एवरी पंचायतीन आमी एक प्रायज दवरिल्लें आसा. सगळ्याकून चड पीक कोण काडटलो ते शेतकाराक आमच्या तर्फेन एक बरो गिफ्ट म्हणजे एक बरो एक अवॉर्ड दिलो वतलो. हे आमचे हेतू एकूच हेतून की शेतकार चडांत चड फुडें येवन आपल्या शेत बरे तरेन जावचें आनी चडांत चड पीक काडचें म्हणून. सगळ्यांक आनी एकदां तुमकां सगळ्या शेतकारांक देव बरें करूं म्हणटा आनी आनी एकदां रिक्वेस्ट करता की एकठांय जावन चडांत चड शेत लावन चडांत चड पीक आमी साळगांव मतदारसंघात काडया. सगळ्यांक देव बरें करूं. थँक्यू.